2 वर्सां जाल्या किंवा 2.5 वर्स 2 वर्सां जाल्या पण हे ग्रामर तो राजीनामो दिना म्हणून तुम्ही अविश्वास हाडला तेजे. हय, तो राजीनामो दिवंक ना तेणी जाल्यार तेणी देवा कडेन आमी तेन्ना प्रमाणय जाल्लेल्यो त्या हेजेर तो आयज तेणी राजीनामो दिवंक ना. सो त्या दिवंक नसल्या कारणान मागीर आमी ती नवीन एक विचार करून नवीन बॉडी फॉर्म केल्लेली आसा. आमचे जे पयलींचे सरपंच पद्माकर मळी हेजो पयलीं थारल्या प्रमाणे तांकां आमी 30 जून ही तेंची लास्ट तारीख म्हणजे राजीनामो तेंच्यांनी लास्ट तारीख होती आनी 1 तारीख तेणी नवीन सरपंच अशें आमचे पयलीं थारलेले नवीन सरपंचाची निवड करपाची. सो तेच्या पयलीं तेणी 15 दीस पयलीं राजीनामो दिवंक जाय आसलेलो, पूण तरी आसतना आमी 30 तारीख पर्यंत वाट पळयली. 1 तारीख गेली, 2 तारीख गेली, 3 तारीख गेली आनी शेवट आमकां एक नवीन बॉडी करची पडली आनी तेतूर आमी हे 5 मेंबर एकठांय येवन नवीन बॉडी केल्लेली आसा. आनी तेतूर सरपंच पद म्हणून पयलीं सगळ्यांनी विश्वासान म्हाका नेमलेलो आसा. तेच्या नंतर आमचे सरपंच दिलीप आसतले, कृष्णा आसतलो, डेप्युटी सरपंच हर्षदा आसतली. ह्या प्रकारे आमी नवीन बॉडी नेमलेली आसा. आनी आमचो फक्त एकच एक आमी एका हेतूर एक युनायट जाल्या की आमी एक लाटंबरच्या गांवा खातीर एक बरें काम करतल्यो आनी पंचायतीक एक आदर्श पंचायत म्हणून आमी फुडें व्हरतल्यो ह्या हेतूर आमी एकठांय येयल्लेले आसा. पंचायत राज एक्ट हो स्वताच म्हणटा इट इज ए लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी. सो आमी सद्या गांवच्या विकासा खातीर आमी एकठांय येवन ही पंचायत बॉडी नेमलेली आसा. कितें म्हणटा सद्या आमी गांवाच्या भलायकी खातीर आमी एकठांय येयल्लेले आसा आनी एक गांवची पंचायत म्हणून आतां सद्या आमी एक ही बॉडी आमी एक घडयल्ली आसा. आमदार बिचोलचो सगळ्यांचोच आमदार न्हू. आमकां आमदाराचे पंचायती सगळ्योच आमदाराक आमच्या अख्खे बिचोलीचो आमदार. कितें म्हणटा ना आमी 5 जाण एकठांय येवन लाटंबरच्या गांवाचो एक खंय तरी लाटंबरच्या गांवाक एक बरो विकास करतलो, पंचायत एक बरी पंचायत चलयतलो ह्या उद्देशान आमी एकठांय येयल्लेले आसा. तो म्हणजे फाटले फावट पंचायत इलेक्शन जालें ऑगस्ट 2022 तेन्ना तुमी जेन्ना पंचायतींचेर सत्ता स्थापन केली तेन्ना तुमच्या भितर एग्रीमेंट जाल्लो सारकें. म्हणजे 2 वर्सां जाल्या किंवा 2.5 वर्स 2 वर्सां जाल्या पण हे ग्रामर तो राजीनामो दिना म्हणून तुम्ही अविश्वास हाडला तेजे. हय, तो राजीनामो दिवंक ना तेणी जाल्यार तेणी देवा कडेन आमी तेन्ना प्रमाणय जाल्लेल्यो त्या हेजेर तो आयज तेणी राजीनामो दिवंक ना. सो त्या दिवंक नसल्या कारणान मागीर आमी ती नवीन एक विचार करून नवीन बॉडी फॉर्म केल्लेली आसा. तुमच्या गांवांतले हे कितें आसा समस्या कितें म्हणजे सरपंचान पयलींच्या तेणी आमकां चडशे हेका असो विश्वासान घेवपूच ना. तांकां बी म्हटल्यार तुमी अशें आमी करता अशें कांय ना. ना सद्या आमी कोणाकूच कांय म्हणोंक ना. आमी आमचे मेंबर आमी एकठांय येवन तेंच्यांनी खंय तरी म्हाजेर विश्वास दाखोवन हांव तांकां कॉन्फिडन्स आसा की हांव खंय तरी तांकां घेवन तेंच्या विश्वासाचेर हांव रावतलो आनी आमच्या पंचायतीक बरें काम करून दाखयतलो ह्या उद्देशान येयल्ले आनी म्हाजेर तेंच्यांनी विश्वास दाखयलो. म्हणजे गांवच्या विकासा खातीर तुमचो हो चेंजीस. हय, गांवच्या विकासा खातीर.